हॅलो, कोण स्वीटी उलयता? ओय, हांव स्वीटी उलयता, तूं कोण उलयत रे? हांव रॉबर्ट उलयतां, ओळखलो ना? आमचोय फाटी हे काजरां मेळ्ळोलीं, ते काजरां मुगो देड नासता आसतोन देड्या गे मोचो भायर सरलो आनी मोचो शेवटोन वचोन ओकले मायच्या तोंडाचेर पडलोलो, उगडास येयलो आनी ते काजरां मुगो हांव तुका दोन पाटी घेवन नाचलोलो, तुका दोन पाटी घेवन नाचलो हांव त्या काजरां येयला उगडास येयला. वय वय, ओळखलो ओळखलो, काजरां मेळ्ळो आमी आनी तूं म्हाका काजरां दोन पावट घेवन नाचलोलो. रॉबर्ट, ते दिसा तूं म्हाका काजरां दोन पावट घेवन नाचलो ते दोसून हे मगे काळजा सारको ऊस पेटोला. तुजी काळजा ऊस पेटला? वय, तूं आनी कितें गो, तुजी काळजा ऊज पेटा पासून तुवें कितें फस्क तुज्या वड्ड्याचेर दवरलोले? आरे ना रे, तेश कोण ऊस पेटलो ना, उज काळजा मरे तुजी मोगा ऊस पेटोला. आनी मुगो तुका हांव घेवन नाचलो तेदोसान न्हू म्हाकाय तेंच जालां, हांव मुगो तुजी मोगान पडलां. आनी म्हाका मुगो सारकी हुशारलोली तुका काजार जावपाची, कित करया? मुगे गोच्यांको इचारू पडटो न्हू. गोच्यांको म्हणल्यार तुगे पायकोडे, मायकोडे, भावा कोडे, भयणी कोडे? ना रे, मुगे घोवाको इचारू नाका. घोवा कोडे? तू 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 काजारी? वय, आसूं आसूं, तेंच जाल्यार आमगे काजरा हो बरो भोंग ती. ओय आसूं, ओवर एन आवट. अरे तूं दिसती पण आलो मरे, बेजासांवाचे हांव. हांव बेजासांवाचे रे? हय जाले. आरे आमची दोनी हातीक बोट कितो हाय? दा इकर बोट हाय, इकरा एक बोट दिश्टी पडना, तेका लागून हांव सारको टेन्शनाचे आहा. कित सांगत रे? ओय रे, आमच्या हातीक इकर बोट हाय आनी एक बोट दिश्टी पडना. इकर बोट हाय? ओय दाखय, म्हाका दाखय. ओ हात एश तोरी, ओ हात एश तोरी, एश तोरी. ओके, आतां ह्या दोनी हातीक बोट कितू आहाय? पांच आनी पांच, धा. धा? धा मरे? ओय धा, णव, आठ, सात, स, ही स आनी ही पांच कितू जाली? इकरा. मा एक बोट हुंय आहा, चोयलो? इकर बोट आहा, एक बोट दिश्टी पडना. कशें रंग आसा, कितें सांगता? नाका जालोलें राव, म्हाका एक सांगू. हय, लास्ट वीक तुका मेळपा येयलोलो, तूं आसू ना मरे. हांव दिल्ली गेलो न्हू. दिल्ली गेलोलो? हय. कित्याक? वेर्ना मरे, एक कंपनी पिवना काम आसलोले, मागीर थिंग एप्लिकेशन दिवपा जाय आसलोले, तेका लागून हांव दिल्ली गेलोलो. तेंगे ती मेन कंपनी दिल्ली आहा कितें? कंपनी वेर्ना आहा. मागीर तूं दिल्ली कित्याक गेलो तरी? तेंगे त्या एप्लिकेशनाचे मरे वयर बरयलो आसलोले रायट इन कॅपिटल, मागीर आमगे इंडिये कॅपिटल दिल्ली न्हू, तेका लागून हांव दिल्ली गेलां. दिल्ली वचोन तेंगे तें एप्लिकेशन बरयलां, काल येयलां आनी तें एप्लिकेशन ऑन तेंगे वेर्ना कंपनी दिलां. तुगे तकली कितें दोल्यान आयल्या? काय तकली हात मरे तूं? कित्याक? एक सांग म्हाका. हय, तूं जुवां गेलोलो हाली? काल न्हू, दिल्ली वयचे पयलो हांव गेलोलो जुवां. जुवां गेलो तूं? हय हय. पावली खबर तुका मेळ्ळी? हय हय हय. थिंग कितें जालें तुमगेलें? तें मरे कितें जालें जाण तूं, हांव जुवां भितर सरलो, जुवां भितर सरल्या मरे हांव एशी तशी चोयल्या, एक कोडे मरे वाघ बसो ना, ओगो बसो ना. हांवें वाघा चोयलो, हांव वाघा चोयता, वाघ म्हाक चोयता. हांव टायगरा चोयता, टायगर म्हाक चोयता. हांव एशी तशी चोयलो मरे आनी वाघ बसलो आहा न्हू, हांव गेलो आनी वाघाचेर बसलो. सांगत रे? हांव भिलो ना, भिलो ना आसा, नेट्टान बसलो वाघाचेर. हे हय, मागीर मागीर सेक्युरिटीन चोयल मुस्ता, सेक्युरिटी बोवाळ मारता, अरे देव रे, अरे वाघा वयल देव रे. आनी सेक्युरिटी सांगिले, कोणा सांगत तूं? हांव भिवपी मनीस न्हू, केसाय देव ना हांव. गडगड केसोच बसोन रावलो वाघाचे, लोक एकठांय जालो, सेक्युरिटी बोवाळ मारता, अरे वाघा वयल देव, वाघा वयल देव. हांव खंय देंवता? हांव सुसेगाद वाघाचे बसोन आहा. मागीर मरे एक पुलीस येयलो, आनी पुलीस येयलो आनी सांगपाक लागलो, आरे वाघा वयलो देंव ना जाल्यार तुका म्हारग पडटले. म्हारग पडटले? हय, तेणें म्हारग पडटो म्हणलो तेदोणा हांव देंवलो. म्हारग पडटो म्हळ्यार कित्याक? म्हारग पडटो म्हळ्यार
तो वाघ मरे मातये केलोलो आनी मुझे पेजान तो वाघ फुटलो मोडलो बी जाल्यार तो वाघ मागीर म्हाका बांदून दिवपा पडपा ना तेदो मात कळ्ळें हरें म्हाका मारूंक पडटो म्हण आनी हांव वाघा वयलो देंवलो अरे तुवें ते वेर्न कंपनी एप्लिकेशन दिलो चय कामा लागून होय तें काम मागीर मेळ तुका पिवना कामा लागून दिलो हांवें एप्लिकेशन तें पिवना काम तेणे आनी कोणा दिलें म्हळ्यार म्हाका मागीर मरे तेणी दुसरें काम दिलें केसोलें ती मरे कोरियर कंपनी आनी म्हाका तेणी केसो काम दिलें जाण मरे हांवें मरे लोकां म्हणटा कोणाकू कोरियर आहाय न्हू जाल्यार ते कोरियर घेवन लोकांगे घराको वचपाचे आनी लोकांगे कोरियर लोकां व्हरून दिवपाचे बरें आसा तर केस चलना काम बी न्हू काडलो न्हू म्हाका कामाचो काडो हय कित्याक हांवें कितें करूंक जाय आसलोले लोकां कोणाक कोरियर आहाय ते लोकांगे घराको व्हरून दिवपा जाय आसलो न्हू हांव सगले लोकांगे कोरियर घेतालो मुगे घराको वयतालो आनी मुगे घराको हांव लोकांक फोन करून सांगतालो बाबा तूं कोरियर आहा मुगे घराको यो आनी व्हर लोकान कंपनी कंप्लेन केलें काडलो कामाचो आनी आतां आनी खंय काम मेळटा जाल्यार चोवपा वयता आयज म्हाका फोन येयले ते सगले रॉंग नंबरा वयल्या फोन येयले रॉंग नंबरा वयल्या म्हणल्यार कितें ते फाटी दोतोरा फोन करताय आनी तेणी दोतोरा फोन केलो फाटी फोन म्हाका लागता हांव दोतोरू हेंचो सांगता थिंगा आहा आनी एक फोन येयलो चोयता कोणाक येतो हय बाड कोण दोतोराकू फोन करता आसतलो आनी तेगे चुकोन तो म्हाका लागला हॅलो हॅलो दोतोर उलयता हय कोण बाड दोतोराकू फोन करता आसूं हांव दोतोर जायन उलयतां हॅलो कितें जालें दोतोर आमगे थिंग न्हू हिंग रातीको सगळीं सुणी भोगताय आनी ती सुणी भोगली म्हणटरी मागीर मुगे न्हीद सारकी डिस्टर्ब जाता आनी म्हाका न्हिदू पडना हांवें कितें केल्या बरें हांव मरे तुका टॅबलेट दिता आं तूं टॅबलेट घे म्हणटरी मागीर म्हाका बरी न्हीद पडटली न्हू टॅबलेट तुवें घेवपा न्हू आं सुण्यान दिवपाच्यो टॅबलेट सुण्यान घेयली म्हणटरी सुणी भुंकपा न्हय सुणी भुंकपा न्हय म्हणटरी तुका डिस्टर्ब जावपा ना तूं मागीर सुस्त न्हिदतलो राव रे सुणया ह्यो टॅबलेट हांवें दिवपाक कितें कोन न्हू तांकां बरी पयली बिरयानी दी चाव चाव दी पुडींग दी आनी हें सगलें दिन जालें म्हणटरी लास्टाक तांकां सांग बाय बाबा ह्यो टॅबलेट घेयाय रे ह्यो टॅबलेट हाय रे म्हूण सांग तांकां राव रे आनी हें सुणया पाव चाव चाव बिरयानी आनी पुडींग दिता म्हळ्यार सकाळीं पांच जाता मरे मागीर तूं सकाळीं पांचां न्हीद साय आसा पांचां उठ जालना दिसा सुणी भूक न्हय प्रॉब्लम सॉल्व बरें हांव बिजी आहा ओके बाय